आमच्या देशाक लागून आज 78 इयर्स सोंपलेली आसात आनी ज्या प्रमाणे आमचे ज्या पुरुषांनी आमकां लागून बलिदान दिवन आज आमी जे सुखान दीस काडटात आमी तांकां थँक्यू म्हणपाक जाय। बेस्ट म्हणजे आमच्या देशाचे आमी म्हणू शकता की सगळ्यांक आमी मेळून रावपाक जाय, जात भात पळयनासतना जावं तो हिंदू मुसलमान क्रिस्तांव आमी सगळे मेळून वचपाक जाय, जाल्यार देश आमचो वाडटलो आनी आमी देशाची उन्नती करतले। हांव देव बरें करूं म्हणटा, तुमी हांगा आयले सगळे जाण आमी येवन हांगा देशाचे बद्दल आमी उलयलें आनी तांकां सगळ्यांक प्रायड केलें। जय हिंद, जय गोवा, जय भारत। तुमच्या खातीर सगळ्यांक गोंयकारांक आनी देशभरान सगळ्यांक आयज हो इतिहासीक 78 इंडिपेंडन्स डेची उन्नत परबी आयज आमचो वार्षिक पद्दती प्रमाणे आमच्या म्युनिसिपालिटीचो फ्लॅग होस्टिंग आसलो आनी आमी सगळे फ्लॅग होस्टिंग जमा जाल्ले 8 सुमार आनी एक खरो प्रायड दिसता बा ज्या मनशांनी आमच्या खातीर ही आजादी केली, आमच्या खातीर फ्रिडम दिलो आमकां। आयज त्याचं आमी खंय तरी फ्लॅग होस्टिंगान जावन नाल्यार फंक्शन जावन आमी तेंच्या खातीर मनयता आनी इतलेंच सांगूंक सोदता कित्याक तेंच्यांनी तेंचो रोल केलो, ते फ्रिडम फायटर आसूं नाल्यार आर्मीन आसूं नाल्यार नेवीन आसूं, पूण हो आतां आमचो रोल बाबा आमच्या देशाक आमी कसो फुडें पावपाचो आनी देश बरोच फुडें पावलेलो आसा, आमचें गोंयय बरें फुडें पावलेलें आसा। तसो आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर आमच्या गोंयचें काम तशें करता 5 वर्सां जालीं आनी फुडें अशीच उदरगत जातली इतलें सांगता आनी सगळ्या लोकांनी आपूण जावन हितून हातभार लावचो आनी आपणाचो देश फुडें व्हरचो आनी आपणाचें गोंय आनी वास्को आपल्याक सुंदर दवरचें। देव बरें करूं।